कार्मेल किरणच्या नियाळाक तुमका सुमेस्तांक स्वागत. ह्या दिसांनी आमी भारताच्या आधुनीक संतांची चरित्र आणि तांचे आध्यात्मिकपण ह्या विशीं पळोवया. आज आमी काणगेवची संतीन जावन आसा. संतीन युफ्रेझिया येलुवंतिंगल CMC कर्मेलीत सभेची स्थापकी. हिच्या जीवन चरित्रे विशीं आमी पळोवया. हिका नोव्हेंबराच्या 20 आणि 3 तारखेर 2014 इसवेंत सांत कुरियाकोस चावरा कर्मेलीत CMI हाचे संगी सांत मोनो रोमांत पासारिल्ले. ही मागण्याची सिस्टर, प्रेईंग सिस्टर म्हणून भारतांतच नांव वाडिल्ली तिच्या जीवन काळा वेळार. मदर युफ्रेझिया मोगाचे न्हू, ती केरळांत जल्मल्ली. हिचो जन्म येडातुर्ती म्हळ्यार एका जाग्यार 17 ऑक्टोबर 1870 जालो. एका हप्त्या उपरांत तिका बाप्तिज्म दिलो. ती 9 जणां भुरगीं त्या कुटुंबांत. आनी हिचें बाप्तिज्माचें नांव जावन आशिल्लें रोज. ही सकळ भुरग्यां पैकी मलगडी जावन आशिल्ली. तिकेशे काळशी आनी बारीक सुरपुटी जावन आशिल्ली. तांचें कुटाम रैतांचें कुटाम. तांकां 18 एकरो जागो आनी तशेंच 9 एकरे भाताचे गादे आशिल्ले. पूण तसो बापोय तिचो बापोय पियोवण्याक वळख जाल्लो. जाल्यारय त्या भुरग्यांक तांणी बऱ्या तरान तिणें आनी ताच्या आवयन बऱ्या तरान पळयलें. आनी बापोय पिंडो जावन आशिल्ले जाल्यारय तिच्या आवयन भुरग्यांची सत्राय घेतली आनी आपले सर कश्ट तिणें सर्वेस्पोर देवाक समर्पिले. रोज ल्हान आसतनाच आपल्या बापल्या घर आवयच्या भावाकर म्हणजे मामाकर ती रावतली आनी सुरविलें शिकाप थंय धांवनच जालें. ल्हानपणा धांवनच तिका हांवें एक सिस्टर जाय जाय म्हणली आशा वृत्ती आशिल्ली. देखून तिणें ताच्या बापायक हो विशय तिळशीत आसतना ताणें सांगलें की तुवें वेचें नाका, तूं मलगडें. तुज्या बदलाक सोबीत आशिल्लें तुजें दुसरें भयण तें कॉन्वेंटाक रिगोवन दी. जाल्यारय ही म्हणाली म्हज्या ल्हानपणान सावनच म्हजें निश्कळपण हांवें देवाक समर्पिलां. तशें हांवच कॉन्वेंटा वचून एक सिस्टर हांव जातली म्हणून तिणें तिचें हट्ट सांडूंक ना. आनी निमाणें ताच्या बापायन तिच्या बापायन ताका संमती दिली आनी ती कोवेंताक रिगली. सुरवेर अशें कोवेंताक रिगता आसतना कार्मेलितांनी सोलोनचें एक बोर्डिंग इस्कॉल आशिल्लें आनी कुणा माव म्हळ्ळे कडेन. आनी थंय फादर लियोपाल्ड बोकारो आनी एलेयास चावरा आनी एक धाकटें शेड घालून थंय ह्या भुरग्यांक सांगता दवरून एक बोर्डिंग इस्कॉल तांणी आराम केल्लें. आनी थंय गेल्ली ही तमीळ, मलयाळम आनी हेर भासो शिकली. तितलेंच न्ही उरले सब्जेक्टीची शिकली. पूण ल्हानपणांतानूच मोगाचे न्हू हिका दैहीक पिडा मोस्त आशिल्ली. केदाळाय पिडेक वळख जावन आशिल्ली अस्कत स्त्री ती जावन आशिल्ली. देखून तिका सगळ्या कुडीरच केदाळाय दूख. सांदी सांदींनी ह्या विश्वांच्या भागा भागांनी दूख आशिल्ली. जाल्यारय ती हर एक पटी म्हणटाली की म्हजें सगळें कश्ट संकश्ट दूख हांव सर्वेस्पराक देवाक समर्पितां.
कित्याक म्हळ्यार मुझे निस्कळपण हांवें मुरयेच्या खतवीन काळजाक हांवें समर्पिलां. अशें ती वाडटा आसतना तिचें हें कश्ट आनी दूख पळोवन त्या सिस्टरांनी सांगलें, तुका सिस्टर जावंक बारीस कश्ट जाल्यार तूं घरा वस आनी तूं बरी जाल्यार तूं फाटी ये. हिका मोस्तू दूख भोगलें जाल्यार तिणें आपले सगळे कश्ट देवाक समर्पिले आनी एक दीस ती मोस्तू सिरियस जाली. बेड्डार ती आसतना आनी सगळ्यांनी येवन तिच्या भोंवतणी वेडो घालन तिच्या खातीर मागता आसतना तिची निमाणे घडी आयल्या म्हणून तिका निमाणे सक्रामेंत दिले. जाल्यार देवाचे निर्मोणे विचित्र, एकच फावटी तिचें तोंड परजळ्ळें आनी ती कोणायगी पुटलून धरच्या भाशेन ती बेड्डा ताण उठली आनी दोनी हात तिणें आरावन धरले आनी त्या उपरांत ती न्हिदली आनी थोड्या दिसांनीच ती बरी जाली. सगळ्यांनी विचारलें, सिस्टर तुका कितें जालें, कोणा तुवें पळयलें? जाल्यार सुपिरियराक मात तिणें गूट सांगलो आनी हो गूट जावन आसुल्लो ती सिरियस जावन आसतना पवित्र कुटुंबान कुटुंब तिका दिश्टीक पडलें. जेजू मुरी झुजे तिका दिश्टीक पडोवन तिका पुटलून धरन तूं बरी जातली, सिस्टर जातली आनी निमाणे पर्यांती तूं भगवंतपणी एक जिणी जियेतली म्हणून सांगलें म्हणून ती तिच्या सुपिरियराक सांगा लागली. अशें ती आपल्या कॉंग्रिगेशनांत वाडटा आसतना थंय तांकां आनी एक कडेन वचूंक पडलें. कित्याक म्हळ्यार हांचें कॉंग्रिगेशन सिरियन आनी लॅटीन रायट दोनी एक जावन आसलें, सुरवेर हो मेळ जावन आसुल्लो. पूण उपरांत लॅटीन रितीची विंगड गेली आनी सिरियन रितीची विंगड गेली आनी ह्या सिरियनाक सेरवाल्ली सिस्टर युफ्रेजिया तांकां त्रिचुरांत एक कॉन्वेंट मेळ्ळें आनी ह्या कॉन्वेंटाक ती सिस्टर बियाट्रीस आनी सिस्टर रोज आनी उर्ली सकडी गेली आनी सिस्टर रोजान आपलें नांव बदलिलें आनी सिस्टर युफ्रेजिया ऑफ द सेक्रेड हार्ट. सिस्टर युफ्रेजिया जेजूच्या पवित्र काळजाची म्हणून हिणें नांव घेतलें. थंय जिणी वस्तू दुर्बळी जावन आशिल्ली, तांकां कसलीच हुटवळ नातिल्ली, जाल्यार देवाचेर आपलो सर्वस्व भरवसो ती घालन ती सक्कर सिस्टरांक घालन देवाचेर पातयेवन ती आसता आसतना तांकां सदांय देवान पोसलें आनी बऱ्या मनाच्यांनी येवन तांकां कुमो केली म्हणून आमकां चरित्र्या सांगता. सिस्टर युफ्रेजिया केदाळाई ल्हान ल्हान साक्रिबीज ती करतली आनी हे ल्हान ल्हान साक्रिबीज करून देवाच्या मोगाक आनी पेल्याच्या मोगाक तिणें अर्पूंचें जावन आसलें आनी हातूंत खालतेपण मागणें आनी सर्व कश्ट सगळे आटापून आसले. ती म्हणटली, देवा म्हाका तूं कश्ट दी आनी हे कश्ट सोसूंक म्हाका कृपा दी, हें जावन आसलें तिचें मागणें. सबार पटी तिच्या जिवनांत ती मरणाच्या तणीक आसली आसा आयिल्ली आसा. चार पांच पटी अशें घडलें जाल्यार अज्या पितारान ती गूण जाली आनी परत्यान तिणें देवाची सेवा करूंक आरंभ. आनी अशें आसतना तिची जिणी एक भोव सोबीत भायल्यान दिसताली जाल्यार भितरल्यांनी कश्टांचे आटाविट्यांची जिणी ती जावन आसली. चार पटी सैतानाचे उपाद्र, हेरांत आवून खेबडायो, निंदा हें सर तिका आयकूंक मेळ्ळें जाल्यार तिणें सगळें पुलगोथींतल्या आत्म्याक भेटोवचें आसलें आनी देवाक हरसुचें आसलें. अशें ती वल्लूर म्हणल्या त्या जाग्याक ती नव्या कोवेंताक ती पावली.
ये नवे कोवेंत एक देवाचें देने मुनियत कित्या की म्हळ्यार त्रिचुरांती आसताना तांकां सकर सिस्टांक जागो रावोंक जागो उणो आसुल्लो तेदला लागीं वल्लूर म्हणलो अनेको गांव आसा थंय थंयच्या ग्रिस्त मनशांनी सांगता येवन सकड विधव स्त्रियांक तांच्याच विलेजींत एक धाकटें घर स्थापन करचें म्हणून तांणी निर्धार घेतलो आनी भिस्पाक सांगलें. भिस्पाक भोव सद्दोसलो आनी म्हणालो हे विधव स्त्रियांचें घर आमी एक कॉन्वेंट जावन आमी बदलया आनी विधव स्त्रियो त्यो आसूं दी आनी ताची सांगता स्त्रियो म्हळ्यार सिस्टरांनी थंय येवन आपलें कोवें ती उगाडून दी. हें आयकत आसतना लोकांक भोव संतोश जालो आनी उदारमोणाच्या मनशांनी मुस्तू दान दिलें आनी कोवेंत 3-2 वर्सांनी तें बांदून कंप्लीट केलें आनी ह्या कोवेंताक सक्कर सिस्टरां त्रिचूर तावन वल्लूर आयिल्लीं. तेदळा वसोंक कारां ह्या बसां चड नातिल्लीं देखून पाड्यांच्या गाडयेर तांणी येवचें आसलें. अशें सक्कर सिस्टरां पाड्याच्या गाडयेर आपलें सगळो सामान घालून येता आसतना हे कडेन सिस्टर युफ्रेज ही आसली ती गाडी ओमतें पडली जाल्यार तांकां सड्ड मार जावंक ना आनी अशें ती त्या जाग्यार पावली आनी मेयाच्या 20 आनी 4 तारखेर 1900 इसवेंत बिस्पान मीस पेटोवन हें कोवेंत नवें कोवेंत आराम केलें. मदर युफ्रेजियाची जिनी मुरयेच्या खतावीन काळजाक समर्पिल्ली जावन आसा. युवकरिस्ता थंय मुरये थंय तिका व्हरतें देवा सांवासिल्लें आनी मुरी जावन आसा आमची कार्मेलितांची शेरोतीन देखून मुरये थंय तिका व्हरतें देवा सांवासिल्लें आनी ह्या देवा सांवान ती जायते सॅक्रिफीस करतली जिंजवार करतली उपवास करतली आनी हें सगळें तिणें पेल्याच्या मोगाक आनी पुलगोतींतल्या आत्म्याच्या सल्वासांवाक अर्पूंचें आसलें. बिशप मेनानचेरी तिचो अत्मीक डिरेक्टर जावन आसुल्लो आनी ताका कळ्ळें की सिस्टर युफ्रेजिया एक सामान्य स्त्री न्हय बगार एक सांतीन तिचें शिगूण व्हरतें म्हणून जाणा जावन ताणें तिका बऱ्या तरान अत्मीक शिकोवन दिली अत्मीक मार्गदर्शन दिलें. त्या उपरांत तिका सेंट नोवीस मिस्त्रीर्न म्हणून तिका अपॉयंट केलें आनी त्या उपरांत 1904 इसवेंत युफ्रेजिया मदर युफ्रेजियाक नोवीस मिस्त्रीर्न म्हणून तांणी अपॉयंट केलें आनी अशें 9 वर्सां ती नोविशेटीची मिस्त्रीर्न जावन आसली आनी त्या वेळार तिका नोवीस मिस्त्रीर्न जावंक वरती खुशी नातली जाल्यार कित्याक म्हळ्यार हें जावन आसलें वरतो हुद्दो हो आनी त्या नोवीसांक बऱ्या तरान तरबेदी करची जबाबदारी त्या नोवीस मिस्त्रीनीकर मिस्त्रीच्या खांद्यार आसली जाल्ल्यान तिणें आपणाक खुशी नातली जाल्यार वडिलांच्या वत्तायेक लागून तिणें तें स्विकार केलें आनी ती म्हणाली की हातूंत हांव म्हाकाच म्हज्या आत्म्याक वरती धादोसकाय लाबली कित्याक म्हळ्यार त्या नोवीसांक बरी तरबेती दिता आसतना म्हजेय शिगुणी वाडले आनी त्या वेळार हांवें म्हाकाच संपूर्ण थरान युवकरिस्तांत आशिल्ल्या जेजूक समर्पिलें म्हणाली ती. सुरवेर तिच्या संगता 4 नोवीसां आशिल्लीं आनी हीं 4 नोवीसां कितेंगी तिच्या विरोध आशिल्लीं. उपरांत तांकां बरी शिकोवन दिल्या उपरांत तेगा नोवीसां बदललीं आनी तिचें उतार कालतेपणान आयकूंक लागलीं. पूण एकलें नोवीस तिच्या विरोध आशिल्लें आनी तिणें सांगिल्लें तें आयकनातिल्लें. निमाणें सगळे हिची वावंट निरपळ जाल्ल्या वेळार एक दीस त्या नोवीसाक तिणें आपयलें
आणि सष्टांग तरान त्या नोविसा मुखार त्या भुरग्या मुखार ती सरपडली ती ताचे त्या नोविसाचे पाय तिने ताका उमेद दिले आणि हांवें कितें सूख जाल्यार म्हाका बोक्षी म्हणून त्या नोविसा कडेन या नोवीस मेस्त्रीन सिस्टर युफ्रेजियान मागलें. तेन्ना त्या नोविसाचें जीवन खणवर्तर जालें. त्या उपरांत ती म्हणाली, म्हज्या मोगाच्या भयणी, हांवें तुज्या मुखार सरपडलें, काली तुका खणवर्तर करूंक न्हय, बगार तुजे थंय आसल्या त्या देंवसाराक धांवडावंक, आविदेपणाच्या देंवसाराक धांवडावंक हांवें तशें केलें. म्हळ्यार इतली कालती जी जावन आशिल्ली की कोणी तिच्या मुखार आयल्यार आनी तांचे थंय आविदेपण आसलें जाल्यार कसल्याय हंताक वचोन तांकां खणवर्तर करूंक ती कालती जाताली. मोगाचे न्हू हेरांक तरबेती दिवची मात्र न्हय, भगार तिच्या जिवनांत ती तिच्या आत्मीक डिरेक्टराक ती कालती जावन आशिल्ली. आनी म्हणटा आत्मीक डिरेक्टराक ती सांगता की म्हज्या जिवनांत हांव केदीस तुज्या उतराक आविदे जावंक ना, तुवें कितें सांगलें जाल्यारय हांव त्या देवाचें उतार म्हूण पाळून हांव येदो मुशेर जिवणसो आयल्या. अशें तिच्या जिवनांत ती ती कालतेपण शिकली, विदेपण शिकली आनी ताच्या नोविसांकी तिणें हें विदेपण तिणें तांकां शिकयलें. तिचे 9 वर्सांचे नोवीस आके जाल्ल्यांस सबार जाणांक तिणें सिस्टांक नव्या जिवनाक कार्मेली जिवनाक तरबेती दिल्या उपरांत 1913 इसवी तिका वल्लूरची सुपिरियर जावन तिका अपॉयंट केलें. आनी थंय ती म्हणटा की सुपिरियरचें काम म्हाका म्हज्या खांद्यार येता म्हणलें आयकोण म्हाका वरती भिरांत दिसली. कित्याक म्हळ्यार उरुल्ल्यांक बऱ्या तरान पळोवचें ही वरती जबाबदारी जावन आसा. जाल्यारय तिचें सुपिरपणाचें तें मुखेलपण तिणें बऱ्या तरान तिरसिलें आनी आपल्या सिस्टरांक ती पिडेंत आसतना बऱ्या तरान तांची साखरी केली, बरें खाण तांकां दिलें आनी तांकां संतोशान तिणें दवरलें. मोगाचे न्हू असलें जावन आशिल्लें मदर युफ्रेजियाचें जिवन. तिच्या जिवनांत तिच्या भगवंत मुरये थंय येवकारिस्ता थंय आनी तशेंच जेजूच्या पवित्र काळजा थंय तिका वर्तें देवासांव आशिल्लें आनी ह्या देवासांवाक लागून ती वर्ती जाली. ती महान सांतीन जावन आशिल्ली. कित्याक म्हळ्यार कुर्साच्या सांजुवां बरी कितले कश्ट आयले जाल्यार तिणे आपले कश्ट देवाक समर्पिले आनी आपले कश्ट देवाक मात्र न्हय बगार पुलगोतींतल्या आत्म्याक सल्वासावाक तिणें समर्पिले. अशें सदांच मागण्याची मुनीस जावन आसो न्हू, प्रेईंग सिस्टर जावन आसो न्हू, सांतीपण आदारलें. तर मोगाचे न्हू तिची जिणी आमकां एक आदर्श जावन आसा. तिच्या जिणे प्रकार मागण्याची मनशां जावया. मुरये थंय जेजूच्या पवित्र काळजा थंय येवकारिस्ता थंय आमचें देवासांव आमी वागोवया. अशें केल्यार खंडी जावन मदर युफ्रेजिया बरी आमी सांतीपणाच्या वाटेन आमी समकतेल्या. कार्मेल किरण युट्यूब चॅनलार आमचे सर्व व्हिडियो पळोवंक तुमकां जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा. जर तुमी आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करा. तशेंच बेल आयकन क्लिक करा. कित्याक म्हळ्यार बेल आयकन तुमी क्लिक केल्यार सर्व आमचे अपडेट्स तुमकां त्याच घडये पावतले.